वेलकम एवरीबॉडी, वेलकम टू अ न्यू व्लॉग. सो आयचो टॉपीक म्हणल्यार हांव एक खबर सांगता तुमकां की अशें करून म्हाका जायते जाण विचारताय, सगळे विचार न्हय बट जायते जाण अशें करून विचारताय की आयर्लंड फूल जावपा येयला मरे आनीक सेफ न्हू मरे थिंगा कितें. म्हाका सांगता मातशें कितें खबर ती म्हूण. सो आमी उलोवया आयज हे टॉपिकाचेर उलोवया. हांव कितें तें सांगता तुमकां सारकेंच. आयर्लंड येवपा बंद जातलें लोकांलें ओ कितें तें. सो चाव पिता हांव. सद्या इवनींग जालो आहा आनी आतां न्हिदोन उठला हांव केन्ना नॉर्मली न्हिदना इवनींग, बट आयज दिसलें म्हाका न्हिदपाक आनी बॉडी टायर्ड एस जाली. आनीक लास्ट 4 days हांव व्लॉग करीत आहा न्हू. आयज 4th दीस काबार जाता आनीक फाल्यां कामां वयता हांव. वेनसडे, थर्सडे आनी फ्रायडे कामां वयतलो आनी मागीर परतून सॅटर्डे संडे ऑफ. सो सॅटर्डे एक दीस तरी हांव व्लॉग करतलो आनी एक दीस रेस्ट घेतलो कित्याक कंटिन्यू करीत आहा न्हू. सो काम आनी व्लॉगींग म्हळ्यार तें मातशें प्रेशर चड जाता. मागीर एडिटींगूय करूंक पडटा, मागीर मुगेलीं काम उरताय आनीक फॅमिली टायम म्हूण उरता. सो ट्राय करतलो. सो आमी टॉपिकाचेर उलोवया आतां. बरी चाव केला आयज सारकी जिंजर टी आनीक कुकी दिता काय गो. कुकी लॅपटॉप सायडी काडया मातसो आनी केक. काल तेगे फ्रेंड घेवन येयल्लें केक आनी हांव काय युजली केक खायना, बट ही केक बरी लागली अशी म्हाका खावपाक. आनी कुकी बी म्हाका लायक जायना. ते कुकी इतल्यो गोड सारक्यो, ते तेका लायक जाताय कुकीज. सो चाव पिता आनी मागीर उलोवया आमी. सो पयलीं म्हणल्यार आयर्लंड फूल जालां ओ ना. शॉर्ट आन्सर नो. जायते लोक अशे करून पॅनीक जाताय आनी कन्फ्यूज जाताय. आतां तुमकां खबर आहा आसतली पयलीं लंडन आतां UK बंद जावचे पयलीं तेन्नाय बीन लोक म्हणटाले आतां UK फूल जालां आनीक आतां वचोंक मेळपाना लोकांक आनी कितें अशें तशें म्हूण. बट तें सिट्युएशन दुसरें जाल्लें. आतां तें कितें तें ब्रॅक्सीट जालें न्हू. सो तेका लागून तें वचोंक मेळना. आतां तें सेपरेट जालां EU हितूंसून. सो हिंगाय बीन आतां तेंच चलता. आतां थोडे लोक म्हणटाय कितें आयर्लंड बंद जालां. कांय बंद जालें ना आनी बंदूय बीन जावपाना. सो आयर्लंड आजून लोकांक वेलकम करता. जायते स्टुडंट्स येताय आनीक अशे करून प्रोफेशनल्स येताय जशे नर्सीस, IT आनी अशे करून जायते लोक येताय शिकपाक हिंगा. सो पॅनीक जावपाक कांय हितून हें ना. जॉब्स जायते आहाय हिंगा. आनी दुसरें म्हणल्यार लोकां मदीं हें अशे करून कित्याक क्रिएट जाता थोडे लोकांक अशे करून एक्सप्लेन करूंक कळना. आतां स्पेशली तुमकां एक सांगता, डब्लीन म्हणून चोय. डब्लीन ही कावंटी सारकी बिजी. थिंगा जायतो लोक आहा. ती मल्टीकल्चरल. थिंगा एक इंडियनूच न्हू, थिंगा जायते भाशे लोक आहाय. सो जेन्ना तूं डब्लीन भोंवता आनी तुका खूब लोक दिसता, तुका दिसता मोतींकूच की बाबा हिंगा इतलो लोक सारको भरला हिंगा, फूल जालां आसतलें. आतां मुखार गव्हर्मेंट कितें करतलो, बंद करतलो वो ना. सो तो तुगे अशे करून एक हितून बेस्ट ऑफ फियर क्रिएट जाता. सो अशें करून तुमी कितें अशें करून कोण कितें फॉल्स कितें सांगता न्हू तें केन्ना आयकून घेवंक जायना. सो म्हजे हिसपान तुमी हिंगा येवचे पयलीं बरे भाशेन अशें करून प्लॅन कराय आनीक अशें करून सोदाय गुगलाचेर वचून वा कित्याचेर वचून आनी तुमगे प्रॉपरली तुमी हें कराय आनी हिंगा येवयाय. आनी दुसरें म्हणल्यार तुगेलें हिंगा हावजींग क्रायसीस. आतां तर प्रॉपर प्लॅन करिनासतना आयर्लंड पावलो आनी तुका रावपा जर एकोमोडेशन ना जाल्यार तुजेर तो प्रेशर येतलो आनी तुका दिसतलें न्हू की बाबा आयर्लंड आतां फूल जालां म्हणून. सो मेन थींग म्हळ्यार कितें हिंगा रावपाचें. रावपाक मेळना जाल्यार कोणाकूय दिसतलें बाबा हें आतां फूल जालें. तेंगे मिनींग वडे तेंच आसूंक शकता की फूल जालो म्हळ्यार तुका रावपा बी मेळना जाल्यार फूल जालें अशें न्हू. बट हिंगा कितें आसता की घर सोदपाक इतलें डिफिकल्ट की एक टायमार तुका काम तरी मेळटलें. काम मेळपा हिंगा इतली इजी, बट घर न्हू. सो बिफोर यू कम तूं हिंगा येवचे पयलीं थंय तुगे सगळें सारकें प्रॉपर रिसर्च कराय. घर बीर सोदाय, रावपा रूम सोदाय आनी मागीर हिंगा येयाय. नाजाल्यार खूब त्रास जातले डायरेक्टली येयले जाल्यार. हें मुगे एडवायस तुमकां इतलोच. मुगे जे 2 व्हिडियो घायला चोय मंडे आनी काल एक व्हिडियो घायल्लो. सो मंडे जो व्हिडियो घायलो चोय ते व्हिडियो हांवें सांगलेलें की 500 लायक्स म्हाका मेळट जाल्यार हांव डब्लीन वचून व्हिडियो करता म्हूण, डब्लीन दाखयता म्हूण. कित्याक गोंयसून जायते लोक येवपा आहा चोय. जायते लोकांक पासपोर्ट जावपा उत्ताय आनी मागीर येवपा सोदताय आनी तांकां एक आयडिया मेळटली की डब्लीन केशें आनी कितें तें हांव तुमकां बेश्टो दाखोवपा सोदतां.
आनीक काल व्हिडिओ घायलोलो ते व्हिडिओ हांवें सांगलें की हांव एकोमोडेशनाचे व्हिडिओ करता म्हूण आनी एक सिरियस टॉपीक आनी होरें मुगे एक्सपिरियन्स हांव शेअर करतलो आनी म्हाका जितली इन्फॉर्मेशन आहा ती हांव तुमकां दितलो आनी आयडियाजूय दितलो. सो हांव बेगीनू आतां एकोमोडेशनाचे व्हिडिओ करतलो आनी आतां चाव पिवया आमी आनी आतां हाल कामां येतलो. आनी होरें सांगता 4 दीस ऑफ घेवन म्हाका इतलें लेजी फील जाता कामां वचपाक. आनी तुमकांय खबर आसतलें सगळ्यांक सेम तें सिट्युएशन हॉलिडे घेवन आनी इवन गोंयासून आमी येताय चोय पोत्तन रिटर्न त्या दिसाक म्हाका न्हीद पासून पडना की आतां पोत्तन वयताय आमी आतां पोत्तन काम करूं पडटलें कित्याक आमगे लायफ सुशेगाद न्हू गोंयकार म्हणलोले सुशेगाद. आतां थिंगा तर सॅलरी हिंगा भाशेन सॅलरी थिंगा हालोली जाल्यार कोण वयता हाडलो न्हू दुसरी कंट्रीक. सो या लोक जायते म्हणटाय अशें करून की गोंय सोडून कित्याक गेलो थिंगा आनीक आमगे गोंय बरें. ऑफकोर्स आमगे गोंय बरें आमी केन्ना म्हणना की गोंय पाड म्हूण बट कितें जाता की आतां रायजींग कॉस्ट आनी तुगेले चोय सॅलरी तुका गोंयां इतली मेळना. हेंच काम करपाक तूं गोंयां रावलो जाल्यार तुका इतली सॅलरी मेळपाना न्हू. आनीक लोक चड जाता आनीक जॉब्स उणी जाताय. जॉब्स कोत्ताय प्रॉमीस कोत्ताय जॉब दितलो म्हूण पूण ते मेळोनाय केन्ना. ताका लागून लोक भायले गांवां वयताय आनी काम कोत्ताय आनी आपणाक पोट भरताय. मुगे हें कितें की हांव सगळे रिटायर जातले न्हू लायफाक. रिटायर जालें म्हणटकीर ते पोत्तन येतले आनी तुका एक बेटर फ्युचर आनी अशें करून बेटर करियर करूंक जाय म्हूण लोक भायर येता. दॅट्स इट. ऑफेन्सीव कांय ना अशें करून आमकां गोंय लायक ना गोंय सोडना कोण गोंय सोडना आसना. आमगे गोंय आमगेलेंच. हो इतलो सिरियस मॅटर कांय न्हू. हो बेश्टो एक हांवें व्हिडिओ केल्लो बेश्टो अशें करून लोकांक दाखोवपाक की सिरियस खबरी न्हू म्हूण बेश्ट्यो पोकी खबरो म्हूण. संवसारांत जायत भाशे लोक आसना थोडे बरें कोत्ताय थोडे वायट कोत्ताय आनी थोड्यांक जेलसी बी उत्ता की कोण लोक वयताय बीन म्हूण. सो हेचेर अशें करून तितलो फोकस दवरूंक जायना. सो व्हिडिओ बरो चल जाल्यार लायक कराय आनीक आय विल सी यू इन नेक्स्ट व्हिडिओ. सी यू.